नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भोमा सावन पोरणें गोंय मेरेनच्या 7 किलोमीटर लांबायेच्या रस्त्या खातीर केंद्रान 1060.21 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी ही म्हायती दिली. ह्या रस्त्या खातीर केंद्रान 1060.21 कोटी रुपया मंजूर केल्ल्यान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केंद्राचे उपकार मानल्या. हो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान भोमा, कुणय, खोर्ले हांगा सेगीत येरादारीची कोयणी जाता. ह्या 7 किलोमीटरच्या पट्ट्याचेर वट्ट 4.275 मिटराचे एलिव्हेटेड कॉरिडॉर बांदतले. हो पट्टो पुराय जातकच पणजे सावन खांडेपार मेरेनचो 4 लेन रस्तो पुराय जातलो. पणजे बेळगांव रस्तो 4 लेन जाले उपरांत तेलंगणा, आंध्र प्रदेश आनी कर्नाटक सावन गोंयांत येवपी प्रवाशी आनी म्हाल येरादारी चड सुरळीत जातली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सकाळीं पयलेच फावट पोर्तुगाल आनी स्लोवाकियाच्या भोंवडेच्या पयल्या पावंड्यार लिस्बनाक पावल्यात. त्यो आयज पोर्तुगालाचे समकक्षक मार्सेलो रिबेलो डी सौस हांचे कडेन उलोवणी करतल्यो. प्रधानमंत्री लुईस मॉन्टेनिग्रो आनी संसदेचे अध्यक्ष जोसेफ ब्रँको हांकांय त्यो भेट दितल्यो. ह्या वेळार लिस्बनाच्यो मेयर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या सन्मानार्थ एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडटल्यो. द्रौपदी मुर्मू ह्या वेळार पोर्तुगालांतल्या भारतीय वांगड्यांक भेट दिवन विद्यापीठांतल्या आनी शैक्षणीक संस्थांच्या कांय भारतीय संशोधकांकडेन भासाभास करपाची शक्यताय आसा. भारत आनी पोर्तुगाल हांचे मदले संबंद घटमूट करपा विशीं भासाभास जातली. हो प्रसंग मनोवपा खातीर राष्ट्रपती भारत आनी पोर्तुगाल हांकां एकठांय हाडपी कला आनी संस्कृतीक दायज दाखोवपी यादेस्तीक शिक्को उजवाडाक हाडटल्यो. 9 ते 10 एप्रील मेरेन मुर्मू स्लोवाकियाचे पीटर पेलेग्रिनी हांच्या आमंत्रणाक मान दिवन स्लोवाकियाच्या भेटेर आसतल्यो. भारताच्यो राष्ट्रपती 29 वर्सां उपरांत स्लोवाकियाच्या भेटेर आसात. केंद्रीय अर्थ आनी कॉर्पोरेट वेवहार मंत्री निर्मला सीतारामन फाल्यां सावन ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखे मेरेन युनायटेड किंगडम आनी ऑस्ट्रेलियाच्या भेटेर वतल्यो. तांच्या ह्या भोंवडे वेळार अर्थमंत्री दोनूय देशांमदल्या मंत्रीस्तरीय द्विपक्षीय बसकांक हाजिरी लायतल्यो. अर्थ मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण त्यो 13व्या मंत्रीस्तरीय बसकेक हाजिरी रावतल्यो. सीतारामन दोनूय देशांच्या गुंतवणूकदार आनी वेवसायीक फुडाऱ्यां सयत भासाभासूय करतल्यो. सायबर गुन्यांवाचेर आळाबंद हाडपा खातीर सरकार सायबर लॅबाचे जाळें सतत घटमूट करता अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलां. मुंबयच्या DB मार्ग पुलीस स्टेशनांतल्या सायबर लॅबाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. तशेंच मुखेलमंत्र्यांनी वल्ली आनी कोवणी पुलीस स्टेशनाचेर सायबर लॅबाचें व्हर्च्युअल उक्तावण केलें. ते भायर मुंबय पुलिसाच्या हेर उपक्रमांचें उक्तावण तांणी केलें. तातूंत मोबायल फॉरेन्सिक व्हॅन आनी प्रगत मोटरसायकल हांचोय आस्पाव आसा. संवसारीक पावंड्यार उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्यांत प्रगत तंत्रगिन्यानाचो हो सायबर लॅब वापर करता. ह्या लॅबा वरवीं ऑनलायन अर्थीक फटवणूक आनी बँक खातें हॅकिंग अशा गुन्यांवांचेर बरे तरेन नियंत्रण दवरूंक शकतले. पेट्रोल आनी डिझेलाचेर दर लिटराक 2 रुपया अबकारी कर वाडोवपाचो निर्णय सरकारान घेतला. पूण तेल विपणन कंपनींनी ह्या 2 पेट्रोलियम उत्पादनांच्या किरकोळ दरांत वाड जावची ना अशें स्पश्ट केलां. नवी दिल्लीत ब्रिफींग मिडियाचेर पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी अबकारी करांतली वाड गिरायकां मेरेन पावची ना अशें सांगलां. अर्थ मंत्रालयान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण फाल्यां सावन लागू जावपी पेट्रोल आनी डिझेलाचेर अबकारी कर 2 रुपया वाडयला. LPG सिलिंडराचे दर 50 रुपया वाडयल्यात अशें मंत्र्यांनी सांगलां. उज्ज्वला लावार्थ्यां खातीर आतां LPGचें मोल 550 रुपया आनी हेरां खातीर फाल्यां सावन ते 853 रुपया इतले जातले अशें पुरी हांणी कळीत केलां. अमेरिकेन हालींच चालीक लायिल्ल्या दर धोरणाक लागून संवसारीक बाजारात बरीच भासाभास चल्ल्या, जाका लागून संवसारात विक्री वाडल्या. नासदाक 100, S&P 500 आनी निकी 225 फ्युचर्स सारकिल्ल्या मुखेल निर्देशांकांत व्हड घसरण जाल्या. ह्या वर्सा अमेरिकेत लागीं 5 तिमाही बिंदू व्याजदर कपातीक लागून फ्युचर्स बाजारात किंमत वाडल्या.
आकाशवाणीच्या खबराकारांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आजच्या घसरणी फाटलें मुखेल कारण म्हणजे संवसारांतल्यो दोन सगळ्यांत व्हडल्यो अर्थवेवस्था अमेरिका आनी चीन हांच्या मदलो वाडटो वेपार संघर्श. अमेरिकेन टॅरिफ वाडयल्या उपरांत चीनान खुबशा अमेरिकन उत्पादनांचेर शुल्क लादले, जाका लागून सुरवातीच्या काळांत चीनी शेअर बाजार 10% घसरलो. अमेरिकेची व्यापार तूट निश्चित जाय मेरेन चीना वांगडा खंयचोच करार जावचो ना अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी कळीत केलां. आकाशवाणीचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.